Sole sporacia mondira आनंदान्वितो सोरुया दिसवायचो आमचे पोरबेचो नवें गीत रोचून गावुया सोर आमचे ताळेटाय करून संतोषान उल्हास सोडुया कुशीन भरून आमची काळजां देवाक व्हडवीक मोहिमा निरंतरी दिवया हालेलुया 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 बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो. मोगाल भावा भयणीनो, आयज आमी व्हडा दोबाच्यान भाग्योन कायतानाची परब समोरमतां. आयच्या सेवा धर्माचो विशय भाग्योन कायताना भाशेन बरेपण शिपडावया, जेजूचे गोवाय जावया. आमी आमच्या जिवितान वेगवेगळे तरेन बरेपणां अणभवतात, जावं देवातावन, पवित्र सोबेतावन, आमच्या कुटुंबा वो इश्टा इश्टिनी तावन. असलेंच बरेपण आमी दुसऱ्या सोबेन दाखोवंक फावो. आपले दोतोनीन पवित्र सोबा अशें म्हणटा, बऱ्यो कन्यो देवाक मोहिमा हाडूंक करतात. ह्या काळार बऱ्यो कन्यो दुसऱ्या सोबें बरें करची अदीक गरज आसा, कित्याक आमी मनशां कशीं आमकां दुसऱ्यांची गरज पडटा. कोरोना व्हायरसाक लागून जायतो लोक गरजेक सांपडला. तांचे सोबें आमी बरेपण दाखोवंक जाय. भाग्योन कायतानान आपल्या जिवितान दुसऱ्या सोबें बरेपण दाखयलोलें आनी जेजूचो गोवाय तो जावंक पावलो. तर आयचे हे परबे समयार आमचें जिवीत बरेपणान सारूंक भाग्योन कायतानाचे मजतीन आमकां देवाची कृपा ह्या मिसा बलिदानान मागुया. बाबा भयणांनो, आज आमी व्हडा दोबाज्यान गौडीक विद्या मंदिराचो समुदाय, आमचे पाद्री, आमचे दियाक्न भाव आनी ह्या घरांत कवतिले आमची भाव भयणां व्हडा दोबाज्यान परब समोरमता. कोविड-19 कोरोना व्हायरस ह्या रोगाक लागून ह्या वर्सा नोवेना आनी आयची परब तुमकां सरभोंवती आसलेल्या भाव भयणांक घेवन समोरमूंक जायना देखून आमकां दूख भोगता. दुबाविरेत तुमचे पासत आमी नोवेनांनी मागला आनी आयजूय हे परबे दिसा तुमचे पासत आमी मागता. आस्केरीत भाशेन जी आमची भाव भयणां आपलो वाडदीस समोरमता, आपल्या लग्नाचो दीस मनयता, तांचेय पासत आमी खेरीत ह्या मिसान मागता. भाग्योन कायतान बरेपण शिंपडावन जेजूच्या पावलांनी चल्लो. आमचो देव बाप सगळोच बरेपणान भरलेलो. ताचें बरेपण आमी दर दिसा आमचे सवे अनुभवता. आनी जेजूनच देवाच्या पुतान आमकां बरेपणान जिवंक शिकयला. भाग्योंत कायतानान देवाचें बरेपण अनुभवलें
आनी तेंच बरेंपण ताणें सगल्याक शिंपडायलें. पूण आमी जायते पावटी एके वाटेन देवाचें बरेंपण ओळखून घेवंक विसरल्या आनी दुसरे वाटेन बरेंपण करपाचें सोडून दिलां. बरें करचे सुवातेर आमी वायट आदरला. बरेंपण सोडून दिल्ल्या पासत आनी वायट आदरलेल्या खातीर पातकांचे बोगसणे आमी देवा आनी एकामेका लागीं मागुया. उदक दुसऱ्यांक जिवीत दिता. एके भाशेन दुसऱ्यांक बरेंपण हाडटा. हें उदक आपलें कार्य बरे भाशेन करता आनी आमकां आनी दुसऱ्यांक आदाराचें जाता. आमी देवाचें, मनशाचें आनी सैमाचें बरेंपण चाखता, पूण दुसऱ्या सोवें बरेंपण हाडूंक आमी फाटीं उरल्या. आमकां बोगोस सायबा. Somia klutko, somia klutko, somia klutko. Krista klutko, Krista klutko, Krista klutko. Somia klutko, somia klutko, somia klutko. Mój mandewa kucorki, ani shantita chaista sosari. Sorve spora deva, sorgi charaya, sor podveda deva, Baba, ami tuka namaskar kortam. Ami tuka dinavasam, tuja tor vojvova pasot, ami tuka vakantam. Mój mandeva kutsorgi, ani shantita chaista sosari. Somia Jesu Krista, Baba Charekля sputa, Somia Deva Cheshele, Tu Sansara Che Babka Dai, Amchi Kaglutko, Tu Baba Chausvia Poslai, Amche magne aikunke, Mój maneva kusorgi, ani shantita chaista sosari. Kityak povitratnya sangatvi, Deva Bapache, mój men Jesu Krista. Eklos tu povir, eklos tu ishvor, eklos tu pornishvor. Mój mandeva kucorgi, ani shantita chaista sosari. उगीच रावन भाग्योन कायतोनचे मजतीन आमकां कितें गरजेचें ते वेळार देवा लागीं मागुया. सर्व पदवेदारा आनी सर्व मोगाळ बापा, भाग्योन कायदानाक तुज्या यादनिकाक
सुरवेच्या क्रिस्ती भावार्थ्यांच्या जिविताची चाल धरूंक तुवें कृपा दिली. ताचे देखीन आनी विणवणेन आमचे जिणेंत तुजेर तील विस्वास तेवूंक आनी सदां आनी सर्व वस्तूंनी तुज्याच राजाचे आशेन वावरूंक आमकां तुजो आदार दी. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनाक. आमेन. सिराकाच्या पुस्तका वेलें वाचप. सर्वेस्पराची भक्ती करतल्यानो ताचे काकलुतीचेर पातयेवन रावत. भूंय पडना जावंक रस्त्या भायर चलो नाकात. सर्वेस्पराची भक्ती करतल्यानो ताचेर पातयेवन रावात आनी तुमचें इनाम तुमकां मेळटलेंच. सर्वेस्पराची भक्ती करतल्यानो बऱ्या वस्तूंक आनी सासनाच्या संतोसाक आनी काकलुतीक आशेवन रावात. पुर्वजाच्या पिळग्यांचेर नदर मारात आनी पळयात. सर्वेस्पराचेर विस्वास दवरपी कोण तरी लोचेक सांपडला वो ताचे भक्तीच्या मार्गार तिरायेन चलतल्याक ताणें केन्ना तरी सोडला. वो ताका उलो मारतल्यांक आपले कान बेरे केले जायत. कित्याक सर्वेस्पोर काकलुतवंत आनी मोगाळ तो आमचीं पातकां बुक्षिता आनी दुखी कोश्टाच्या दिसांनी तो आमकां पावता. देवाचें उतर हें. ह्या आयकल्ल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब हे पुरी गावून जातलो. बऱ्या मनशानो सर्वेस्परा सोवे संतोष बरी जाया. सगळीं म्हणया. बऱ्या मनशानो सर्वेस्परा सोवे संतोष बरी जाया. सर्वेस्पोर राजवट चलयता प्रितूम मुरकोटू दीप आनी सुवे आसा ते सगळे हानून बरी जाव. ताचे भोंवतणी कुपां आनी काळो प्रमाणीकपण आनी नीत ताचे सोत्रेचे कांबे. सबब बऱ्या मनशानो सर्वेस्परा सोवे संतोष बरी जाया. सगळ्या संवसाराच्या दोनया मुखार पुर्वोत मेळना फोरी कोटा. अंतराळ ताचे प्रमाणीकपण गाजयता आनी सगळ्या राष्ट्रांक पळोवंक मेळटा ताची मोहिमा. जबाब बऱ्या मनशानो सर्वेस्परा सोवे संतोष बरी जाया. प्रमाणीक मनशाक एकूच वाडूत येता. बऱ्या काळजाच्या मनशाक संतोष
uta boria munchano sorves pora sove suntos borizayat tacha povitrnava chistuti korat Saba boria munchano sorves pora sove suntos borizayat हेब्रेवांक बरयलोले चिटी वेलें वाचप. भावा भयणीनो, जेजू वरवीं आमी सदांकाल देवाक आमचो दिनवासनेचो योद्न म्हणजे ताचें नांव वाखाणटात त्या वटांचो मान वंपुया. एकामेकाक बरें करूंक आनी तुमचे लागीं आसा त्या बागाक दवरूंक शिकात, कित्याक असले योद्न देवाक मानवतात. तुमचे वडील भार घेवन तुमचो सांबाळ करतात, कित्याक तांणी आपल्या वावराचो देवाक हिशोब दिवंक जाय. तर तांचें उतर आयकात आनी तांकां कालती रावात. हे भाशेन ते आपलो वावर कुशालकायेन करतले, नाजाल्यार ते हास्कार सुस्कारतले आनी हें तुमच्या फायद्याक पडचें ना. जाणें सासणाच्या कराराच्या रोगता वरवीं शेळयांच्या वडत्या गवळ्याक आमच्या सुम्या जेजूक मेल्ल्यांतलो पुनर्जिवन केलो, तोच शांतीचो दीव सगळी तरेच्या बऱ्या कोन्यांनी आपली कुशी पाळूंक तुमकां तयार दवरूं आनी जेजू क्रिस्ता उदेशी आपणाक मानतात तसलीं आमकां करूं. ताकाच महिमा सासणाच्या सासणांक. आमेन. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. Soy sorves pora, soy sorves pora, soy sorves pora, soy sorves pora. Utramode utorcive deva tuja पुसोकातले मेल्या काळसा सागोयचेले नव्या जिवांते पुरचेले. Soy sorves pora, soy sorves pora, soy sorves pora, soy sorves pora. Sorves por तुमचे सोवे आसूं, तुमचे सोवे आसूं. लुका पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचे शुवर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. जेजून आपल्या शिसांक म्हणलें, सुपुल्ल्या हिंडा कसलोच हुस्को दवरूं नाकात, कित्याक तुमकां आपलें राज दिवचें म्हूण तुमच्या बापाक
खुशी जाल्या. तुमचे कोडे आसा तें विकून धर्म दान करात. पोरण्यो जावन पिंजोना तसल्यो पोतयो, स्वर्गार सोरोन सोरोना तसलो थेवो तुमकां करून घेयात. थंय चोर पावना आनी साणसूय खावंक इबाड करिना. तुजो थेवो आसा थंय तुजें काळीजूय आसतलें. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें वाखाणी तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या भावा भयणीनो, कोरोना व्हायरस हे आख्ख्या संवसाराक पातळ्ळां आनी हाका लागून जायते जाणांची नोकरी गेल्यात. घरांनी शांती विबाडल्या आनी हाका लागून घोडे जायते जाणां आमी देवाच्या बरेपणाचेर दुबाव आयला जायत. म्हाका आनी तुका जेन्ना जिवितांत सगळें सोरोळ चलता, खुशालकाय जिवितांत आसता, तेन्ना देव बरो अशें म्हणून खूब सोंपें. पूण जेन्ना जिवितांत व कुटुंबांत पिडा मरण येता, तेन्ना देवाच्या बरेपणाचेर आमी दुबावता. कोश्टां आनी आवगड घोडितांनी पासून देवाचें बरेपण केन्नाच उणें जायना. मार्कू आपल्या शुभ वर्तमानांत 10वे आवेस्वरान 18वे ओळींत म्हणटा, सर्वेस्पराक देवाक सोडून कोणूच बरो न्हय. ही वळ खुणायता देवाचे बरेपणांत कांयच उणें ना आनी देवाचें बरेपण श्रेश्ठ. ग्रीक भाशेन बरेपण म्हणल्यार आगातो जुने, म्हणल्यार जिविताचें आनी काळजाचें सोरोळपण. हें उतर खुणायता जेन्ना तूं बरें कोत्ता तें तुज्या सगळ्या मोगान कर. हें उतर खोल, त्या पासत 3 उतरांचो आमी वापर करुया. दोयाळाय, घोडटा ते प्रमाणे आदार दिवचें मन आनी निस्वार्थपण. बरेपण कोणें हाडचें काय? फकत देवानूच. पूण उत्पत्तीचें पुस्तक 1 आवेस्पर 26वी वळ आमकां म्हणटा, देवान मनशाक आपल्या सोयबा सारकी रचल्यात. म्हणटकूच हो बरेपणाचो गूण देवान सगळ्यांच्या काळजांत घातला. तर देवाच्या बरेपणाची हात्यारां आमी जावंक गरज. आमी जायतीं जाणां बरेपण आदारता जातलीं. पूण हालींच्या दिसांनी टायम्स ऑफ इंडिया ह्या दिसाळ्यार आयिल्ले घडणेचेर हांव नदर मारून आमचो नियाळ फुडें व्हरूंक सोदतां. आनी ही खबर आयकून जायत्या गोंयकाराचें काळीज अभिमानान भरलें. टिवीच्या गांवांत एका भुरग्याचें मरण जालें आनी शिमितेरीन फोण काडटलो पेदो दुयेंत पडलो. हे मरणाक सगळी तयारी जाल्ली, पूण फोण काडूंक कोण नासलोलो. त्या वक्तार फाटीं फुडें चिंती नासतना इगोर्जेचो पातकूर फादर जॉलिसन फेर्नांडीस आनी आपली आकाडणी कोत्तलो सेमिनारिस्ट एलिस्टन फालेरो एकलो कोरें आनी दुसरो कायल घेवन शिमितेरीत धांवतात आनी फोण काडटात. मरण जातकूच तांकां विचारलें तेन्ना असो तांचो उद्गार जालो, वी डीड इट आउट ऑफ लव फॉर दीस बॉय. इट वॉज एन एक्ट ऑफ सॅक्रिफायस एंड प्रेयर. हे पातकुरान आनी सेमिनारिस्तान आपलें सवें बरेपण आसलें त्या ह्या भुरग्या सवें आनी ताच्या कुटुंबा सवें दाखयलें आनी हे भाशेन जेजूचें गोवाय जावंक ते पावले. अशेंच कितें आमचो भाग्यूत कायतान आपल्या जिवितांत करता. 15व्या शेंकड्यांत तो जल्मलो. ल्हानपणीतावन तो हुशार आसलो आनी पाद्री जावचे आदींच ताचे लागीं सिवील तशें कॅनोनिकल जुट्ट्यो आसल्यो. इतिहास सांगता ते प्रमाणे तो पाप साहेबाच्या काला वावुरतालो, पूण ताचें काळीज खंय सदांच पोवीस सोबे लागीं तशेंच ल्हान दुर्बळ नोकरी नासलेलें सवें आसलें. तर तो आपली जुट्टी सोडटा आनी
थिएटायन्स म्हूण एक संस्था घडटा. थंय तो आनी ताचे सांगाती ल्हान दुर्बळ नोकरी नासलेल्यांक पासत वावुरतात आनी तांचे सवें बरेपण हाडटात. हे भाशेन बागयोत कायतान जेजूचो गोवाय जाता. आयच्या पयल्या वाचपान बरेपणाचो मार्ग धरूंक आमकां बरोवणार आपयता. देवा सोवें काकलूत आनी बोगसोणें मेळटा म्हूण तो सांगता. इस्रायल पोरचेक तांच्या पुर्वजांचेर नदर मारूंक आपयता. दुसऱ्या वाचपान हेब्रेवांक बरयलेले चिटीचो बरोयणार बऱ्यो कोडण्यो आदारूंक आमकां हुस्कायता. बऱ्यो कोडण्यो आमी कित्याक आदारूंक जाय ते चिटींत 13व्या वेस्वरान 16वे वळींत आमकां मेळटा. असलो योद्न देवाक मानवता. आनी शुभ वर्तमानांत लुकास जेजू अशें उद्गारता. देवाचें राज लागीं पावलां आनी देवाच्या राजाक आमी कशे भाशेन पुर्ती जावंक जातात काय. जायत्यो वाटो आसात. हांव तुमचे मुखार एक वाट दवरतां ती म्हणल्यार बरेपण करपाची वाट. आयचे पोरबे दिसा आमी बरेपण कशें शिपडाव येता काय. हांव सान SON ह्या उतराचो वापर करूंक सोदतां. S फॉर सेल्फ, O फॉर अदर्स आनी N फॉर नेचर. गुडनस टुवर्ड्स सेल्फ, गुडनस टुवर्ड्स अदर्स, गुडनस टुवर्ड्स नेचर. पयले सुवातेर आमच्या जिवितांत बरेपण रचून हाडुया. भाग्योत पावलू कोरिंतकारांक बरोवन पयले चिटींत 6व्या वेस्वरान 19वे वळींत म्हणटा. आमचे कुडी जावन आसात देव मंदिरां. तर जोरी तर आमचे भितर देव आसा जाल्यार आमी आमकांच वायट कशें हाडूं येता. जावं तें आमचो जीव घेवन गुंगी वखदां घेवन वो बेबडीकाय करून अशें म्हणलोलें आमी आयकलां जातलें. वी कॅनॉट गीव वॉट वी डू नॉट हॅव. जोरी तर म्हजे लागीं कितें ना तें हांवें दुसऱ्याक दिवंक जायना. जोरी तर म्हजेंच सवें बरेपण ना हांव आनी दुसऱ्याक बरेपण हुंयचें दितलो. टीव्हीच्या पातकुरान आनी सिमनारिस्तान आपल्या सवें आसलोलें बरेपण ओळखून त्या भुरग्या आनी कुटुंबा सवें तें बरेपण हाडूंक पावलें. पयले सुवातेर आमचेच मोदें बरेपण रचून हाडुया. दुसरे सुवातेर गुडनस टुवर्ड्स अदर्स. आमचे सवें आसलोलें बरेपण दुसऱ्या सवें हाडुया. आमचो पाप साहेब आपल्या एका नियाळांत म्हणटा आमकां सगळ्यांक बरेपण हाडपाचो कायदो आसा. आमी गोडे जायते पावट धर्मीक सगळ्यो वस्तू करता पूण दुसऱ्या सवें बरेपण हाडपाचो वावर गोडे देवाचो वो हेराचो म्हूण सजमता. वो दुसरे भाशेचे लोक आसात जीं बरेपणां हाडटा. ह्या काळान आमी कोविड-19 हे परिस्थिती वेळार पळयलां. जायत्या जाणांनी ल्हानां दुर्बळां सवें बरेपण हाडलां. जावं ते रेल्वे स्टेशनार वचून बस स्टँडार वचून तांकां जेवण फावो केलां. पूण उपरांत कितें केलें काय आपलेच फोटो आपलेच व्हिडिओ काडून सोशल मिडियार घातले. पाप साहेब म्हणटा जेजून जायत्या जाणां मोदें बरेपण हाडलें. जायत्या जाणांक पिकोवणी दिली. मिलाग्रे तांचे सवें केल्यो. पूण आखरेक बरेपण आदारलेल्या मनशाक जेजू म्हणटा शांतीन वच पूण तुजें सवें आपणें कितें केलां तें दुसऱ्याक सांगूं नाका. भाग्योत कायतानान आपली जुट्टी पदवी सोडली आनी ल्हाना दुबळ्यांक बरेपण हाडलें. तिसरे सुवातेर गुडनस टुवर्ड्स नेचर. सृश्टी सवें बरेपण हाडूंक वावुरया. जायते पावट सृश्टी सवें आमचो गैरसमज आसा. घोडे हांव आनी तूं म्हाका आनी तुका जायते भाशेन सृश्टीचो वापर करता. जो कोण सृश्टी सवें वायट करता तांचेर हांव निशेध मारूंक चुकलां जायत. पूण आयचे हे परबे दिसा एक सोत गोट आमचे मोतीन दवरया.
आमी सृश्टीच्या दोनीनूय पूण फकत परमोस करपी हें आमकां उत्पत्तीचें पुस्तक 2 आवेसवर 15वी वळ सांगता. आनी ह्या पासत जीं कोण सृश्टीचो निसंटण करतात तांचेर आड उलोवंक आमी फाटीं सरचें न्हय आनी हे भाशेन सृश्टीची निगा आमी घेवया. प्रितीच्या भाव भयणीनो, जो कोण बरें कोत्ता तो देवाचो, जो कोण वायट कोत्ता ताणें आजून देवाक वळखूंक ना अशें जुवांव आपले 3रे चिटीन 1ल्या आवेस्वरान 11वे वळीन म्हणटा. आमच्या जिविताच्या शेवटाक तोच देव आमकां घोडे म्हणूंक पावत. बरेंपण विस्तारलोल्या न्हू येयात, म्हजे कुशालकायेन वांटो घेयात. तर आमी देवान आमचें सवें दाखयल्लें भाग्योंत कायतानान विस्तारलेलें बरेंपण आमच्या जिवितांत जिवंक प्रयत्न करुया. थोड्याच वेळान आमचो सोमी जेजू क्रिस्त हे आल्तारार उंड्या सोऱ्याक येतलो. तर ताचे भाशेन दुसऱ्या सवें बरेंपण दाखोवंक आमकां ताचीच कृपा आनी बळ हे मिसाच्या भेटीन मागुया. उबी रावया आनी एके वेळार आमचो भावार्थ सोबी माजार परगटून म्हणया. सत मानता देवाक, सर पदवेदार बापाक, स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रोसणाराक आनी जेजू क्रिस्ता ताचे एकल्याच पुताक आमच्या सुम्या, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भ सांबाळलो, आंकवार मारयेंतान जल्मलो, पोंस पिलाता काल ताणें कोस सोंसले, ताका क्रुसार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निगिपिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेलेल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गात चडलो, सर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय तां जिव्या आनी मेलेल्यांची मुनसुबी करूंक येतलो. सत मानता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकदान, पातकांचे बोगसणे, कुडीचें जेवणपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. बाबा भयणो, आमचो देव सगळोच बरेपणान भरलेलो आनी आमी ताची भुरगीं देखून आमी बरेपणान जिवंक गरज, आमी बरेपण शिंपडावंक गरज. ह्या बरेपणान जिवंक आनी बरेपण शिंपडावंक थोडीच मागणी देवा मुखार घालून आमकां आदार मागुया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी आपणें अणभवलेलें बरेंपण आपले पोरचेक दिवंक, तशेंच जिवितांत चुकतल्यांक आपल्या दोयाळ काळजा वरवीं तांचें सवें बरेंपण विस्तारूंक आनी आपल्या जिविताच्या देगींतल्यान तांकां वाट दाखोवंक तांकां बागयोन कायतानाचे मजतीन बापाचें बळ मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बाबा. आमच्या राजकी फुडाऱ्यांनी आपणें घडलेल्यो बरेपणाच्यो सवलती पोरचेक पावोवंक आनी ल्हान बेकार आसलोल्यांची, दुर्बळ लोकांक खेरीत भाशेन आदार दिवंक, कोण नासलोल्यांची निगा घेवंक तांकां बागयोन कायतानाचे मजतीन बापाची कृपा मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बाबा. आमी सगलीं आमचें सवें आसलोलें बरेंपण दुसऱ्याक पावयतना न्हय आमच्या नांवांक मोहिमा पूण ह्या बऱ्या वावरांतल्यान देवाचें बरेंपण परगटूंक आनी तांकां मोहिमा दिवंक आमकां बागयोन कायतानाचे मजतीन बापाचो आदार मागुया.
आमचे मागणे आयकून घे बापा. हे संवसारांत जायतो लोक बरेपण शिपडावंक वावुरता. तो तांणी हो बरो वावर सदांच करूंक आनी देवान तांच्या हे वावराचेर आपलो सुभाम आशिर्वाद घालूंक आनी तांकां आपल्या बेसांवांनी भरूंक भाग्योन कायतानाचे मजतीन बापा लागीं मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बापा. भोव मोगाड बापा, भाग्यवंत कायतान बरेपण शिंपडावन जेजूचो गोवाय जालो. आमी आमचे सवे घडटा ते भाशेन बरेपण शिंपडावंक आनी जेजूचे गोवाय जावंक आमकां तुजे कुरपेन भर. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. दाना तयारी वेळार गायन गावया माल वरदानाचो. Gelole picosti vaura galtau bapa आयच्या दिसा आमच्या ताटा ओसी रुपा काळोलो रोस बुच्या फळा उत्ताव बापा आयच्या दिसा आमचे कालसी सोर्या रुपा होच माल दोन्या वरदानाचो आवडेताय तूं भेटयलोलो हे जाय सोदा तुका भेटे ओरपिलोले तुजे रोचले होच माल दोन्या वरदानाचो आवडेताय तूं भेटयलोलो हे जाय सोदा तुका भेटे ओरपिलोले तुजे रोचले. म्हज्या भावा भयणो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तशें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेवं. सर पदवेदार आनी भोव व्हडत्या देवा, तुज्या भाग्यवंताच्या कायतानाच्या उगडासाक हो यज्ञ समर्पून तुजें समर्पण आमी ओळखून घेता आनी तुजे मुखार सरपटून तुका उलो मारता. आमच्या गवड्या काळ तुज्या मोगान जिवन सासनाची सोडवण जोडूंक आमकां फावो कर. तुज्या पुता जेजूचे नांवे. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारूया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारताव. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदार आनी सासनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व ताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. कायतान तुज्या भक्ताच्या मनाक ही परब समारंभूंक तुजे पवित्र सोबेक तूं फावो करताय. ताच्या पुण्यावून जिवीत आमकां धीर दिता. ताची शिकवण आमचे गिन्यान उजवाडायता. ताच्या मागण्याच्या धर्मान आमकां तूं सांबाळटाय. देखून देवदूतां आनी भक्तां सांगाती
निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. Povit, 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 dolbaraco sorves por tu, sorgani sonsar bolia, tuja wojbowa, ucórki tu kazoj sol. Ucórki tu kazoj sol, ucórki, ucórki, ucórki tu kazoj sol. Sorve sporacie na win, jeda taka sol. Ucórki tu kazoj sol, ucórki tu kazoj sol, ucórki, ucórki, ucórki tu kazoj sol. बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनीक रोगत. आपले हेस्कोशेन कोसमोरोन सोसूंगवेचे आदी ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोहटलो, तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हळे, ओ तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही मोची कूड तुमचे पासत समोर पोची. ते हेस्पोरी जेवण जातोच ताणे कास घेतली, तुका नव्यान दिन वासलो, ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हळे, तुमी सोमेस घेयात आनी आतले पियेयात. ही मोच्या रोगताची कास नव्या आनी सासणी कोरा राचे हे रोगो. पातकाचे हे बोगसोणे मेळच्या तुमचे पासो आनी सोमेस मुनच्या पासो ते वारोतेले. हे मोच्या उगडासा कोरा. बावळताचो घुट परगोटोया. Gesù melo, Gesù żywot zala, Gesù nowianie dolo. Gesù melo, Gesù żywot zala, Gesù nowianie dolo.
बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी खो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवडी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यान त्या आमच्या भावा भयणीची काकूत कर. तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परसडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाची माये सांगाती, तिचो पोती भाग्यवंत जुसे, भाग्यवंत धर्मदुता, भाग्यवंत कायतान, भाग्यवंत जेवाज आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपोदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. बाबा भयणो, आमचो देव बाप सगळोच बरेपणान भरलेलो. दर दिसा दर घडये ताचें बरेपण आमचे सवे आमी अनुभवता. आमी ताची भुरगीं. भाग्यवंत कायतान बरेपण शिंपडांक वावुरलो. आमी बरेपण शिंपडांक आनी बरेपणांतल्यान जेजूक गोवाय दिवंक जेजून शिकयल्या मागण्यांतल्यान त्याच देवा बापाचो आदार आमकां मागुया. आमचे बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां तायणेन पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करण्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकातांतली वाटाय. कित्याक राजवडकी पोतवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्म दुतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेता आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी.
हो जेजू देवाचो पूत ह्या संवसारांत जियेतना वेता थंयसर बरेपण शिंपडायत गेलो. आमच्याय काळजान येवन आमी ताचें बरेपण शिंपडावंक आनी बरेपणांतल्यान ताचें गोवाय जावंक आमकां आपयता. ताच्या जेवणांत आमी वांटो घेता ती सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. जेजूक आमच्या काळजान शेवताना गायन गावया. जेजू प्रकाश वैकुटांत. जेजू प्रकाश वैकुटांत मधुर संगीत तुकाना गोडवाईचे मोदोणा अमृत सुर्गीचे काळजान आमचे सोवे कुर्बीरा आमचेर तुजो काळूज फार काळोखांतली काळमोना तुज्या मोगान बोर काळजा आमचे सोवे कुर्बीरा आमचेर तुजो काळूज फार काळोखांतली काळमोना तुज्या मोगान बोर काळजा. म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानता. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करतां जेजू आनी तुका म्हज्या ओतम्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोळीत मांस रोगोत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सोरशिल्लो कुडचुरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. प्रार्थुया. स्वर्गीच्या बापा, भाग्योत कायतानान तुजे आनी तुजे पवित्र सोबेची विस्वासपणान सेवा केल्ले खातीर सासनीक संतोषाचो मुकुट ताका फावो जालो. आमी आतां शेवलेल्या जेजूच्या कुडी रोगताच्या बोडान ताच्या पावलांनी चलून तुजी आनी आमच्या भावा भयणीची मोगान चाकरी करूंक आनी शेवटी ताच्या सांगाता सासनाचें सूख भोगूंक आमकांय फावो कर. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. मोगाच्या भाव भयणीनो, गवळीक विद्या मंदिरांत वेगवेगळ्या मोळार मुणयारपण चलयतल्या पाद्रींच्या मुणयारी याज्ञिकपण स्विकारच्या मनान आपली चालू आकारणी करतल्या दियाकनांच्या आनी ह्या घरांत तरेतरेचो वावर करतल्या भाव भयणीच्या नांवान आमी तुमकां भायग्योन कायतानांचे परबे समयार बरे आवडे अर्पितांव आनी परबीं दितां. तुमच्या मदल्या जायत्या जाणांक भायग्योन कायतानांची व्हड भक्ती आसा आनी आज पासत आज हांगासर येवन हे परबेच्या मिसांत वांटो घेवन
आनी बायगिवंत कायतानांक मान दिवन भावार्थान ओदीक वाडूंक तुमचो आवंडो आसलो. पूण कोविड-19 हे मारेकार आनी मोरनादीक पिडेक लागून आमच्या घराच्या वण्टी भितर रावन आमी हे सेवाधर्मीक रितीन नोवेनांचे तशेंच आयच्या दिसा पोरबेच्या मिसांत वांटो घेतला. तुमचे पासत आमी मागलां आनी आमी मागत रावतले. म्हजे खास दिनवास म्हज्या सांगाती पाद्री भावांक, ह्या नोवेनांनी आमच्या दियाकनांक प्रवचनांक तयार करूंक आनी भोक्तीपणी मीस भेटोवंक तुमी वेळ केलो आनी भार घेतलो. आमच्या तेराय दियाकनांक हांव खेरीत भाशेन दिन वाचतां. देवाचें उतर उर्बेन परगटून सेवाधर्मांची सगळी मांदावळ बरे भाशेन चलोवन आनी ते सुवातेची बरे भाशेन नेटोवणी करून तुमी हे ओत्मीक कार्यावळीक दोबाच वाडलो. आयच्या पोरबेच्या मिसाचें येजमानपण चलयलेल्या आमच्या पाद्री बाबा पाद्री मिंगेल परेरा आनी तशेंच देवाच्या उतराची मोडणी केल्ल्या दियाक लेस्लीक आमी खास तरेन दिन वाचतां. ह्या घरांत वावर करतलीं भाव भयणां जिनसोवार भासांनी नोवेनांक आनी पोरबेक लागू जातल्या वेगवेगळ्या वावरांत मिसळ जाल्यांत. तांचो उंचा मोलाचो वावर आमी मानून घेता आनी तांचे आभार मानता. आमचे खेरीत दिनवास धर्म प्रांतीक संपर्क साधनांच्या खात्याच्या संचालक पाद्र बॅरी कार्दोस आनी चिटनीस पाद्री रॉनी फेर्नांदीस हांकां आमच्या दियाकनांचो आदार घेवन नोवेनांच्या तशेंच फेस्ताच्या दिसाचे मीस यूट्यूब हाचे वेल्यान लोकां मुर्यान पावोवंक तांणी जाय तो तोकूस घेतलो. तशेंच आयचे पोरबेचे मीस CCR TV चॅनल आनी रेकॉर्डिंग करून तुमचे मुखार दवरलें ते पासत आमी ह्या खात्यान वावुरतल्या दर एका वांगड्याक देव बरें करूं म्हणटा. तोडीबो नेटोवणी करूंक आमकां बिजलेचें तशेंच नेटोवणी वस्तूंचें दान केल्ल्या आमच्या भावा गॅस्टनांक आनी आयच्या दिसा आवाजाची बंदाबस्त केल्ल्या एनरूक आमी काळजांतान दिन वाचता. भाव भयणीनो, फाटल्या वर्सांनी जायतीं आमचीं भाव भयणां आमकां हे पोरबे समयार दुडवांचो वो आर्थीक आदार दितालीं. ह्या वर्सा हे पिडेक लागून आमकां सगल्यांक आर्थीक वतेन हुस्को निर्माण जाला. तरूय आसतना कांय जाणांनी पोरशी येवन आमकां दान दिलां. तांचे आमी उपकारी आनी तांचे पासत बायगिवंत कायतानाक फुडें घालून देवाक आमची कालती विनंती. तशेंच कांय आमचीं भाव भयणां आज आपलो चोन दीस समरमतात. फाटल्या वर्सांनी नियमीत हे इगोर्जेंत तीं येतालीं. तांकांय आमी पोरबीं दिता आनी देवाचो उपोट आशिर्वाद तांचेर मागता. आनीक एक फावट सगल्यांक हॅपी फिस्ट आनी देव बरें करूं. आनीक एक पावट तुमकां सगल्यांक भाग्यवंत कायतनाची खुशाल बरीत परब आवडेता. भाग्यवंत कायतनाचे मजतीन देवान तुमकां आशिर्वादान आनी देण्यांनी भरूंक आमी मागता. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आशिर्वाद घेवंक तुमच्यो तकल्यो भागोयात. सर्व बुजवणेचो देव भाग्यवंत कायतनाचे मजतीन तुमकां आपलो आशिर्वाद दिवं आनी आपले सवस्कायेन तुमचें जिवीत भरूं. आमेन. सर्व आकांतांतली तो तुमकां वाटाव आनी तुमची काळजां आपल्या मोगान धीर करूं. आमेन. आमेन.
भावार्थान बोरवाशान आनी मोगान तो तुमकां भरूं आनी ह्या संवसारान तुमचें जिवीत बऱ्या कुरण्यांनी फोडादीक करून सासणाच्या सुखाक तो तुमकां पावो आमेन. आनी सर पदवेदार देवाचो बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचेर देवूं आनी सदां काळ तुमचे सवे आसूं. आमेन. वचून येयात बागिवूत कायताना भाशेन बरेपण शिपडावन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. सांत कायतान नोकरी नासलेल्यांचो आस्कारी. सोर पदवीदार आनी मोगाळ बापा, सांत कायतानाक तुज्या यादनिकाक सुरवेच्या क्रिस्ती भावाट्याची जिविताची चाल धरूंक तुवें कृपा दिली. आपल्या जिवितांत आनी मुणयारीपणांत बापा तुजे सासायेचेर पातयेवन तो जियेलो. ताचो विस्वास, त्याग आनी ताणें तार घेनासतना दुबळ्या धाकट्यां पासत केल्ली सेवा चाकरी तुका मानवली. तेच पासत ताचे विणवणेन नोकरी नासलेल्यांक ती फावो जावची म्हूण तांचो आस्कारी तुवें ताका केलोय. तुवें ताका दिल्लें हें देणें आमी कालतेपणी वाखाणून घेता आनी तुजे सासायेचेर पातयेवन ताकाच फुडें घालून हो उपकार आमकां फावो कर म्हूण मागता. नोकरी नासलेल्यांचो उगडास काडून ओगेपणान मागुया. ह्या वरवीं आमचो भावार्थ बोरवोसो आनी मोग तुजेर बापा आमी ती रावंक पावूं. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. O glorioso Signor San Caetano, O glorioso Signor San Caetano, rogai, rogaia, rogai, rogaia, rogaia, Jesus por noi. O piedoso Signor San Caetano, O piedoso Signor San Caetano, rogai, rogaia, rogai, rogaia, rogaia, Jesus por noi.